पाड्डेच्या दोंगराक उजो चुकून लागोना, तो मुद्दाम कोणें तरी लायला. ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करून दुबाविताचेर खर कारवाय करची, थळाव्यांनी आनी आम आदमी पार्टीन मागणी केल्या. ह्या दोंगराक शेगीत 4 दीस उजो धुंगतालो, पूण कोणूच दखल घेनाशिल्ले. निमणे गोवा 365न ताचेर आपलो कॅमेरो भोंवडायलो आनी उजो पालोवपी दळाक जाग आयली. पाड्डेच्या फामाद चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वता कुशीच्या आख्ख्या दोंगराक सोमारा सावन उजो लागिल्लो. गोवा 365न बिरेस्तारा राती ही उज्याची बातमी दाखयली आनी राना खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी शुक्रारा सकाळींच वचून सकयलो उजो पालयलो. ह्या उज्यांत लाखांनी काजी, आंबे आनी हेर झाडां लासून गोबर जाल्यात असो दावो काजकारांनी केला. केपें आनी मडगांवच्या रान खात्याचे सुमार 15 अधिकारी आनी कर्मचारी दोंगरार पावले. वाहनां व्हरूंक मेळनात म्हण ताळे घेवन ताणें उजो पालयलो. फायर ब्रिगेडय पावली, पूण दोंगरार वचपाक वाट नाशिल्ल्यान ते सकयलच मूस मारीत बसले. पळयात. आमकां न्यूज मेळ्ळें ते सुद्दां आमी रोखडेच सकाळी 5 म्हणल्यार आमी रेडी जाले. 6 म्हणल्यार आमी कशा सायटीर गेले, हेवटेन तेवटेन गेले, सगळे आमची टीम हें करून. आनी वाट ना वचपाक, कोयते हे ते घेवन आमी खंयच्यान खंयच्यान गेले. ताळे घेवन मेळटा तसो उजो आमी पालयलो. आनी पळयल्यार हो कणकीक लागून चड पेटलेलो उजो. कणकी ज्यो सुकलेल्यो आसलेल्यो तांकां भरभरीत उजो घेतलो म्हणून तो हांगसरलो उसळोन थंय असो करून तो चड पेटला. आनी जाता ते प्रमाणे मागीर पालोवन आमी आतां 10, 9, 9:30, 10 अशें आमी सकयल पावल्या. तरी आतां आमी हांगसर रावल्या की आतां वताचो आनी वाऱ्याचो प्रमाण वाडला, ताका लागून उजो आनी परत पेटोवंक शकता. ताका लागून आमी सकयल रावल्या मातशें आनी लोकांची घरां दारां सकयल आसा. आमची ही खबर आयकून आम आदमी पक्षाचो दक्षिण गोंय उमेदवार एल्वीस गोम्स धांवन गेलो. ताणें वासपूस केली आनी आमचो खबराकार गांवकारा कडेन उलयलो जाल्यार सगळे एकूच दुबाव उक्तायतात, उजो आपसूक लागूंक ना, कोणें तरी लायला आसतलो. दोंगराचेर दोळो आशिल्ल्या धनदांडग्यांक मेकळें रान करून दिलां असो आरोप करीत सगळेच सरकाराचे निश्क्रियतेचेर तुटून पडले. पळयात. फाटले 5 दीस, 4-5 दीस हो उजो पेट्टा हांगा फाटले 4-5 दीस. आनीक पंचायत, आमगेली पंचायत आहा, लोकल बॉडी आहा, तेमगे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली फायर फायर ब्रिगेड हाडपाची वो फॉरेस्टाक कोणा इन्फॉर्म करपाची. लोकल आमदार आमगे हांगचो कोणाय दिश्टी पडना. आमचे जे लोकल रिप्रेझेंटेटीव आहा तेमकां कोणा दिश्टी पडना म्हळ्यार एक सरप्रायझींग आनी सस्पिशियस अशें दिसता. पळयल्यार हें सगळें जाणून बुजून केल्ल्या भशेन अशें दिसता. आमी आतां कंप्लेन दिता पुलिस आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. आमी आतां रिटर्न कंप्लेन दिता. सो हेजेर एक्शन जावपा जाय, हेजेर इन्क्वायरी जावपा जाय. कल्प्रिट्स आसा तेमकां कस्टडी घेवन तेमकां विचारून हेजेर कितें ट्रूथ आहा तें भायर सरपा जाय. गेल्या लोकाल्यो, जो लोकल लोक आहा तेमगे काजू, तेमकां लाखान रुपया लॉस जाल्ले आसा आतां. मागीर तुगे जनावरां, कितलींशीं जनावर मेल्या. हें आतां कोण भरून काडटलो? हांगा हे इलिगल प्लॉट केल्ले आहा आनी हे प्लॉट देवस्थानांनी एक दोन वर्सां पयलीं आडयल्ले सगळे प्लॉट. ते आतां परतून स्लोवली आतां निवळ करपा लागून कोण ते आयले हांगा आनी तेणी हें सगळें निवळ करपाक केलां. बुशीस मारल्या सगळें आनी ताका उजो घातलेलो, तो तेमगेलो सगळो आख्खो दोंगरा स्प्रेड जावन आयज जनावर मेलीं आनी कितली कितली ट्री मेल्यो. लाखांनी लॉस आसतलें. लॉस तें सोड, एनवायरोमेंट आख्खें पिड्यार जालां सगळें. आनी अशें अशें तरी करपा लागले इलिगलिटी. हिल कटिंग, हिल कटिंग करून हांगे प्लॉट केल्ले आसा. आनी देवस्थानान हेजेर, चंद्रेश्वर देवस्थानान हेजेर ऑब्जेक्शन हाडून हें आडयल्लें आनी परतून आतां हांगा मशरुमींग करपाक सोदता. लास्ट टायम हांगा आग्रामोड्डा थिंगा सायडी थिंगा एक बरें व्हडलें फॉरेस्ट आसलें, तें लासून उडयलें. तेजेर आमी आवाज केल्लो. थंय कोणें कांय एक्शन घेतलो ना आनी थिंग ऑलरेडी आतां ती झाड मारून काबार करून थंय कन्स्ट्रक्शन जालें. हो डिझास्टर ना जाल्यार कसो खंयचो डिझास्टर आसता? हो व्हडलो डिझास्टर. राती सुद्दां इतलो व्हडलो उजो आख्खो दोंगरच जर जळून उडयता आनी तो जर आमी फायट करूंक शकना जाल्यार कसली हे घेवन बसले हे यंत्रणा? आतां सगळी मशिनरी आख्खे फक्त इलेक्शन, इलेक्शन, इलेक्शन करून आसा आनी डिझास्टर रिस्पॉन्स कोण करतलो? हो व्हडलो प्रश्न आमच्या लोकां मुखार येता. सगळें सोंपोवपाचो हेंचो यत्न जाल्लो आसा. म्हाका दिसता आतां एक वेळा हांगा कॉलनी करपाचें जाल्यार खबर ना कितें तरी इंटेन्शन आसतलें. हे उजो घातला हो पोरूय लागिल्लो, हाज्या पयलीं आनी दोन तिनदां लागला. सो तो उजो लागूना, तो कोणे तरी लायला. कित्याक हांगा पळय आतां कितें आहा, हांगा भरपूर तुका रियल इस्टेटी खातीर नाल्यार खडये खातीर खूब इनवेस्टमेंट सुद्दां लोकांचो येता आनी ही प्रायवेट एरिया आसा, कळ्ळें तुका? सो हांगा ती झाडां कापली, उजो लायलो की तांगेलें सादलें न्ही. बोल्डर फोडपाक. हय, बोल्डर फोडटले आनी ते खडी काडटले आनी मागीर कितलेशे धंदे करूंक शकता. पारोडेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत.